कोळवाळ बंदखणीत कैद्यांक गांजाची पुरवण करपी एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक रंगेहात धरलो। हो कॉन्स्टेबल बंदखणीत कैद्यांक गांजाची पुरवण करता म्हण अधिकाऱ्याक माहिती मेळ्ळी। ते प्रमाण सापळो रचून ह्या कॉन्स्टेबलाक अधिकाऱ्यांनी रंगेहात धरलो। ताचे कडल्यान गांजा जप्त करून ताका अटक केला आणि सध्या तो बंदखणीत आशिल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या। कोलवाळ बंदखण पयलीं सावन बेकायदेशीर घडणुकांक लागून बरीच चर्चेत आसा। बंदखणीत मोबायलाचो वापर, ड्रग्साची तस्करी तशेंच हेर बेकायदेशीर प्रकरणांक लागून जायते फावट कोलवाळ बंदखणीचेर टिका जाल्या। हातूंत आतां भर म्हूण खुद्द पुलीस कॉन्स्टेबलूच ह्या बंदखणींतल्या कैद्यांक गांजाची पुरवण करता म्हूण उक्ताडार आयला। बिरेस्तारा कैद्यांक गांजाची पुरवण करतना एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक अधिकाऱ्यांनी रंगेहात धरलो। सोमेश मांद्रेकर अशें ह्या कॉन्स्टेबलाचें नांव जावन आसा। हो कॉन्स्टेबल बंदखणीत कैद्यांक गांजाची पुरवण करता म्हूण अधिकाऱ्यांक माहिती मेळिल्ली। ते प्रमाण सापळो रचून ह्या कॉन्स्टेबलाक अधिकाऱ्यांनी धरलो। ताचे कडल्यान गांजा जप्त केला आणि ताका अटक केला। फुडलो तपास सुरू आसा। मजगतीं अशा तरेच्या प्रकरणांक लागून कोलवाळ बंदखण कैद्यां खातीर खरीच बंदखण काय मजेची सुवात जाल्ली आसा काय असो प्रस्न पडल्या बगर रावना। आनी आतां पुलिसूच बंदखणीत बेकायदेशीर प्रकरणांक प्रोत्साहन दिता। भविष्यात अशा तरेची कसली आनी कितली प्रकरणां उक्ताडार येवपाची आसा काय असो प्रस्न पडल्या बगर रावना। कोलवाळ जेली सदांच बारीक ना व्हडल्या कारणां वयल्यान चर्चेन आसतातूच आनी अशीच एक बातमी परत एकदा मुखार येता। तर पुराय बातमी ती म्हटल्यार कोलवाळ जेलींतल्या एका कॉन्स्टेबलाक, कोलवाळ सेंट्रल जेलींतल्या एका कॉन्स्टेबलाक काल कोलवाळ पुलिसां कडल्यान अरेस्ट करपाक येता। आतां अरेस्ट करपाचें कारण म्हटल्यार काल कोलवाळ जेलीन जेन्ना एक स्पेशल ऑपरेशन चालू आशिल्लें तेन्नाच हो जो कॉन्स्टेबल आशिल्लो तो ह्याच जेलींतल्या इनमेट्सांक गांजा सप्लाय करतना रेड हँडेडली ताका धरपाक आयलो। आतां जेन्ना ताका धरपाक आयलो तेन्ना तेच्या कडेन 165 ग्रॅम्स ऑफ गांजा जो आशिल्लो तो अवेलेबल आशिल्लो आनी कोलवाळ पुलिसांनी जो आसा तो ताका तेन्नाच जो आसा तो कस्टडीन घेतलो आनी फुडें जी आसा ती ताका अरेस्ट करपाक आयली। आयज ताका JMFC कोर्ट म्हापसा कडल्यान जो आसा तो रिमांड फुडलो कितें आसा तो मेळटलो आनी फुडें कितें जी इन्फॉर्मेशन आसा ती आमी तुमकां दितले। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वीणा मांद्रेकार।